समजावंक जाय. I'm saying this in English because I want SP Tikaram Singh to hear it. If he wants to play the fool and he thinks that we Goans can be taken for a ride, please stop this kind of thought process. We know how to fix you. You may be anything, it can be IPS or anything. But you need to follow the law, you need to be neutral. And if you want to try to protect somebody, we will make sure that action will be taken against you. If you are trying to hide this evidence and you want to protect some PSI for a fault of which he has done such a horrendous crime, then you will be booked also for abetting this crime and for causing evidence to disappear. कालूच तुम्ही हांगासर येयले GMCन एडबर्ग पेरेरा ताका पळय तो असॉल्ट केलो आनी तुमी तेजी खबर घेतली. सद्याक आतां सिट्युएशन कितें आहा? हांव ICUन गेल्लो, ताका पळयला, डॉक्टर आशिल्लो थिंगा. डॉक्टरान सांगला त्या प्रमाणे ते सर्जरी केली म्हण तो आजून स्टेबल टोटली जालो ना. ते लो वेंटिलेटराचेर आसा म्हण ऑफ वेंटिलेटर आजून काडलो ना ताका म्हूण म्हाका फॅमिलीन सांगलां. हांव भायर मेळ्ळो फॅमिलीक आनी ते सांगताले दोतोर कोण ऑपरेशन केलें ते म्हणल्यार दीस वॉज अ वेरी बॅड केस म्हण. स्पेशली बॅड केस तेणे केन्ना पळयलो ना आनी इट इज अ वेरी सिरियस मॅटर. आनीक एक हांव सांगूं सोदतां हिंगा म्हणजे नावेली ना पणजे पुलीस स्टेशनार एक फावटी असॉल्ट म्हूण जाल्लो एक सिप्रियान म्हणून. सिप्रियान हय हय कितले वर्स फाटी तेन्ना पासून FIR रजिस्टर जाल्ली. पण हे PSIचेर FIR कितें रजिस्टर जालें तें हांव नेना. ते चॅक करूंक पडटलें आतां आनी तांकां डिमांड करूंक पडटलें FIR घाल म्हूण. आतां तो SP आहा तो म्हाका दिसता तो फुटींग म्हूण आनी SP कवर अप करूंक सोदता. हांवें डायरेक्टली म्हगे विडियो काडला आनी एक्सप्लेनेशन दिलां. तो म्हणटा इम्बॅलन्स जालो म्हूण. म्हणजे आल्लो आनी पडलो कसले जालें PSI कितें सस्पेंड केलो. एक सस्पेन्शन करपाक तुका प्रिमा फासी कितें मटेरियल आसूंक जाय, एक रेकॉर्ड आसूंक जाय. तो रेकॉर्ड पळोवन मागीर तो सस्पेन्शन ऑर्डर काडटा. नाजाल्यार गरजे भायर कोणाक सस्पेंड करना म्हणून जाता हांवें इन्क्वायरी. आनी कित्याक तेणें सांगलो ना की आमी इन्क्वायरी कोतल्या मागीर एक्शन घेतलें. सोमतो क्लीन शीट दिली तेणें बडोले लिपोवपा सोदता ते कितें जाता तें हांव कितें म्हणटा यू वॉन्ट्स टू वायप ऑफ दॅट एंटायर सिट्युएशन. आतां सस्पेन्शन म्हणून बेश्टे लावपाक फोटोवपाक 3 म्हयन्याचो सस्पेन्शन रिवोक जातलो आनी ताका बसयतले आनी ते पुलीस स्टेशनार दुसरें पुलीस स्टेशन धाडटले. हेंच करूंक सोदतात देखून म्हजें डिमांड ते CCTV कॅमेरा पासून पुलीस स्टेशनार आहात ते हांवें मागला ते CCTV कॅमेरा पासून पळोवपाचें. ना जाल्यार आमी वयतले कंटेम्प्ट सुप्रीम कोर्टान कॅमेरा ना आनी सॉल्व नात म्हणून आनी एक्शन 100% ते PSIचेर घेवपाचें. हांवें म्हणलां हो SP आहा जाल्यार हांव इंग्लिशीन सांगता ताकाय समजावंक जाय. I'm saying this in English because I want SP Tikaram Singh to hear it. If he wants to play the fool and he thinks that we Goans can be taken for a ride, please stop this kind of thought process. We know how to fix you. You may be anything, it can be IPS or anything. But you need to follow the law, you need to be neutral. And if you want to try to protect somebody, we will make sure that action will be taken against you. If you are trying to hide this evidence and you want to protect some PSI for a fault of which he has done such a horrendous crime, then you will be booked also for abetting this crime and for causing evidence to disappear. दोतोर आतां आमी अशें पळयलां की आतां गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज तेंची एक कॅम्पेन जालेली आहा. कित्याक गुंडा पळय आहा पळय ते लोकांक मारता म्हणटा थंय रामांक मारलो. तर आतां आमी पुलिशेन अशें सिमिलर हें सिट्युएशन पळयता. तुमी कशें कितें पळयता लॉ एंड ऑर्डराचेर? हांवें म्हणलो ना थोडे पुलीस हांव नेना हे शिरवयकाराचे पूण थोडे पुलीस आमी आयकलां पयशे दिन PSI आनी PC जाले म्हण. असले हाडले जाल्यार तुमी पुलीस फोर्सांनी आनी थोड्याचे पॉलिटिशियनाचे कनेक्शन आसा जाल्यार कसलो पुलीस इंडिपेंडंट पुलीस आसतलो. काल तूं आयक एक विडियो हांवें पळयला एक जनरल ऑफ इंडियन आर्मी तो म्हणपाक लागलो हे सेफ्रन लोक भितर येतात म्हणून इंडियन आर्मी आनी इंडियन आर्मीचे पॉलिटिक्स जाता ते आमचे मॉरल डावन जाता पुलिसीचे मॉरल डावन जातले आनी हे हांव सांगता तुका हे क्रिमिनल्स इन युनिफॉर्म म्हूण जातले ते आनी असले लोक आहात जाल्यार हे कीड आमची पुलीस काबार करतले आमचे गोंय काबार करतले हे किडाक काडून भायर उडोवपाचें.